नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज राष्ट्रीय राजधानींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत दिल्ली लखपती बिटिया येवजणेची सुरवात करतलीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल युएईचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन झायद अल नहयान हांचे कडेन उलोवणी केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी तांचे कॅनेडियन समपदस्थ मार्क कार्नी आज नवी दिल्लीत हैदराबाद हावस हांगा प्रतिनिधी मंडळ पातळीवयली चर्चा करतले. सुपर 8 क्रिकेट खेळांत भारत बेरेस्तारा दुसऱ्या उपांत्य खेळांत इंग्लंडाचो फुडो करतलो. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज राष्ट्रीय राजधानींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत दिल्ली लखपती बिटिया येवजणेची सुरवात करतलीं. दिल्लीची मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता हांणी सांगलें की हे येवजणे खाला चलयेच्या नांवान वट्ट ₹56,000 टप्प्याटप्प्यान जमा करतले आनी जमा केल्ल्या व्याजा वांगडा पिरायेच्या 21व्या वर्सा मेरेनचो मोल ₹1,00,000 परस चड जावपाची अपेक्षा आसा. बदलपी काळ आनी उच्च शिक्षणाच्या वाडट्या खर्चाक लागून प्रभावी आनी फुडारा कडेन आदारीत येवजणेची गरज आसा अशें गुप्ता हांणी स्पश्ट केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पुड्डुचेरीत ₹2,700 कोटी परस चड मोलाच्या उदरगत प्रकल्पांची बुनयाद घाली. आध्यात्मीक पर्यटन, पर्यावरण पर्यटन आनी भलायकी पर्यटनात गुंतवणूक केल्ल्यान सरकार पुड्डुचेरीक चड उंचायेर व्हरता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. वैजकी सेवा सगळ्यांक सुलभ, उपलब्ध आनी परवडपी आसपाक जाय अशें तांणी म्हळें. Believe that healthcare should be accessible, available and affordable to all. Ayushman Bharat scheme is already fulfilling the vision for crores of families across India. No citizen of Puducherry should be forced to travel far for treatment. Instead, we want people of other regions to come here to heal. I strongly believe that Puducherry can become a medical tourism hub. शिक्षणान विद्यार्थ्यांमदीं टिकात्मक विचारसरणी, सहानुभूती आनी सचोटी ह्या सारके गूण सांबाळूंक जाय अशें केरळांतल्या पठाणपुरम हांगा सेंट स्टीफन्स उच्च माध्यमीक शाळेच्या शताब्दी समारंभाचें उक्तावण करतना उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हळें. उपराष्ट्रपतींनी भर दिलो की अंमली पदार्थांच्या गैरवापरा आड जागरूकता ही सगळ्या आडमेळींक पार करून एक जन चळवळ जावंक जाय. तांणी नमूद केलें की विकसीत केरळ हें विकसीत भारता खातीर आवश्यक आसा. हें ध्येय साध्य करपाक शैक्षणीक संस्थांची म्हत्वपूर्ण भुमिका आसा. कार्यक्रमा वेळार तांणी नवनिर्मित शाळा इमारत संकुलाच्या बुनयादीचें अनावरण केलें आनी शाळेच्या आवारांत लावपाक एका रोपट्याक उदक घालें आनी तें अधिकाऱ्यांक सुपूर्द केलें. उपराष्ट्रपतींनी प्रार्थना गीत सादर करपी विद्यार्थ्यां वांगडा छायाचित्रां काडलीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल युएईचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन झायद अल नहयान हांचे कडेन उलोवणी केली. मोदी हांणी युएईचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो खर निशेध केलो आनी ह्या हल्ल्यांत जाल्ल्या जिवीतहानी बद्दल शोक व्यक्त केलो. ह्या कठीण काळांत भारत युएई वांगडा एकठांय उबो आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. युएईत रावपी भारतीय समाजाची जतनाय घेवपा खातीर मोदी हांणी शेख मोहम्मद बिन झायद अल नहयान हांचे उपकार मानले. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी तणाव उणो करपाक आनी प्रादेशीक शांतताय, सुरक्षा आनी स्थिरताय हाडपाक भारत तेंको दिता अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तमिळनाडूंतल्या मदुराईत ₹4,400 कोटी परस चड किंमतीच्या खुबशा राष्ट्रीय प्रकल्पांचें उक्तावण आनी लोकार्पण केलें. ह्या प्रकल्पां मदीं कुंभकोणम, येरकोड आनी वेल्लोर हांगा 3 नवीन आकाशवाणी FM रिले ट्रान्समीटर आस्पावता. हे ट्रान्समीटर प्रादेशीक कव्हरेज वाडयतले, अखंड FM प्रसारण सुनिश्चित करतले आनी राज्यांत खुबशा जिल्ल्यांनी भाशीक प्रसारण सेवांची उपलब्धता वाडयतले. प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें की हे प्रकल्प जोडणीत बदल घडोवन हाडटले, अर्थवेवस्थेक चालना दितले, रोजगार निर्माण करतले आनी लाखांनी लोकांची जीण बदलतले. उपरांत राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीन आयोजीत केल्ल्या रॅलीत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी तमिळनाडूंतल्या द्रमुक सरकाराचेर प्रत्येक बाबतीत अपयशाचो आरोप केलो. तांणी म्हणलें की फक्त एनडीएच स्वच्छ आनी कार्यक्षम सरकार दिवंक शकता आनी राज्यांत विकास आनी वाड दिवंक शकता. द्रमुक गरिबां खातीर काम करिना आनी हेरांक काम करूंक दिना अशें ते उलयले. तांणी असोय आरोप केलो की द्रमुक सरकारान पुराय बहुमत मेळोवनूय सुशासन दिलें ना. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी तांचे कॅनेडियन समपदस्थ मार्क कार्नी आज नवी दिल्लीत हैदराबाद हाऊस हांगा प्रतिनिधी मंडळ पातळीवेली चर्चा करतले. दोन्ही फुडारी भारत कॅनडा धोरणात्मक भागीदारीच्या विविध क्षेत्रांमदी आतामेरेन जाल्ल्या प्रगतीचो नियाळ घेतले. ते व्यापार आनी गुंतवणूक, उर्जा, महत्वाची खनिजां, शेती, शिक्षण, संशोधन आनी नवोन्मेश आनी लोकांकडेन संबंद ह्या सारख्या प्रमुख स्तंभात सुरू आशिल्ल्या सहकार्याचोय आढावो घेतले. दोन्ही फुडारी प्रादेशीक आनी जागतीक घडामोडींचेर विचारांची देवाणघेवाण करतले. प्रधानमंत्री मोदी आनी प्रधानमंत्री कार्नी भारत कॅनडा सीईओ फोरमाकूय उपस्थित रावतले. भारत कॅनडा द्विपक्षीय संबंध सामान्यीकरणाच्या म्हत्वाच्या टप्प्यार ही भेट जाता. दोन्ही प्रधानमंत्र्यांनी हे आदी एकामेकांच्यो चिंता आनी संवेदनशीलता, मजबूत लोकांकडेन संबंद आनी वाडट्या अर्थीक पुरकतेचो परस्पर आदर करून रचनात्मक आनी संतुलीत भागीदारी करपाचो निर्णय घेतला. फाटल्या वर्सा मार्चांत पदभार स्विकारल्या उपरांत प्रधानमंत्री मार्क कार्नी हे भारताच्या पयल्या पुराय द्विपक्षीय दौऱ्यार आसात. कॅनडा हो भारताचो एक म्हत्वाचो धोरणात्मक भागीदार आसा आनी उत्तर अमेरिकेंतल्या भारताच्या सगळ्यांत म्हत्वाच्या भागीदारांपैकी एक आसा. व्यापार, तंत्रज्ञान, शिक्षण आनी लोकांमदल्या संबंधांमदीं मजबूत संबंध आसा. भारत आनी कॅनडा दहशतवाद विरोधी, सायबर सुरक्षा आनी प्रादेशीक स्थिरता ह्या सयत जागतीक सुरक्षेच्या मुद्द्यार संवाद आनी सहकार्यात गुंतल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल तांच्या राबित्या घराकडेन सुरक्षा विशयक मंत्रीमंडळ समितीची बसका घेतली. गृहमंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सुरक्षा आनी धोरणात्मक बाबींचेर देशाची सर्वोच्च निर्णय घेवपी संस्था CCSक हजेरी लायली. इराण इस्रायल अमेरिका संघर्शाक लागून वेगान विकसीत जात आशिल्ल्या जागतीक परिस्थितीच्या फाटभुंयेर ही बसका जाली. पश्चिम आशियांतल्या भूराजकीय घडामोडींक लागून भारतीय देशांतर्गत विमान कंपन्यांनी चलयल्ली वट्ट 350 उड्डाणां रद्द केलीं. सोशल मिडिया पोस्टान नागरी उड्डाण मंत्रालयान प्रवाशांक संबंदीत विमान कंपन्यांकडेन तांच्या उड्डाणाची स्थिती तपासपाचो आनी आवश्यक मदती खातीर तांचेकडेन संपर्क सादपाचो सल्लो दिला. परिस्थितीचे सक्रीयपणान निरीक्षण करपाक आनी आवश्यक प्रवाशांक मदत करपाक मंत्रालय एअरलायन्स, विमानतळ ऑपरेटर आनी हेर भागधारकांकडेन समन्वय सादत आसा. क्रिकेटींत काल रातीं कोलकाता हांगा इडन गार्डन्सांत जाल्ल्या सुपर 8 खेळांत भारतान वेस्ट इंडिजाचो 5 विकेट्सांनी पराभव करून उपांत्य फेरयेंत प्रवेश केला. भारत आतां बेरेस्तारा मुंबयत वानखेडे स्टेडियमार दुसऱ्या उपांत्य खेळांत इंग्लंडाचो फुडो करतलो. ते पयलीं बुधवारा कोलकाता जावपी पयल्या उपांत्य खेळांत दक्षिण आफ्रिका न्यूझीलंडा आड खेळटलो. ह्या दोनूय खेळांतले जैतिवंत पंगड 8 मार्चाक अहमदाबाद हांगा नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर अंतीम फेरयेंत एकामेका मुखार येतले. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत वायव्य भारतांत चडांत चड तापमान 3 ते 5 अंश सेल्सियस ल्हव ल्हव वाडटलें असो अदमास काडला. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत देशाच्या मध्य भागांत चडांत चड तापमान 2 ते 4 अंश सेल्सियस ल्हव ल्हव वाडपाचो अदमास IMDन उक्तायला. ह्या म्हयन्याच्या 4 ते 6 तारीख ह्या काळांत गुजरात, कोकण आनी गोंयांत उष्ण आनी दमट हवामान आसतलें. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज राष्ट्रीय राजधानींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत दिल्ली लखपती बिटिया येवजणेची सुरवात करतलीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल UAEचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन झायद अल नहयान हांचे कडेन उलोवणी केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी तांचे कॅनेडियन समपदस्थ मार्क कार्नी आज नवी दिल्लीत हैदराबाद हाऊस हांगा प्रतिनिधी मंडळ पातळीवेली चर्चा करतले. सुपर 8 क्रिकेट खेळांत भारत बेरेस्तारा दुसऱ्या उपांत्य खेळांत इंग्लंडाचो फुडो करतलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.